दूध हातींदर आणि सगळे दूध हा ब्रो महाशिवरात्री निमतान सगळ्यांना आमच्या गोंयकारांक आनी सगळ्या आमच्या भाविकांक शिवरात्रीच्या खूप खूप शुभेच्छा. हो दीस आयचो दीस ह्या आमच्या भारत देशांत शंकर शंभूच्या नांवान आनी देव दामोदराच्या नांवान सगळे जाण लोक खूप त्याचे भाविक आज सेवा करतात. आयज पळयता जाल्यार प्रत्येक देवळांनी हांव पळयता जाल्यार भाविकांची भरपूर गर्दी आहा देवाचें दर्शन घेवपाक आनी लोक देवाची खूप सेवा करता, मागता देवा कडेन, देव दामबाबा कडेन, शंकरजी भगवाना कडेन की आमकां सगळ्यांक खूप बरें आयुष्य आरोग्य बरी धनसंपत्ती दिवन सगळ्यांक सुखी राखचे. त्या गांवचे देशाचे त्या गांवचे गोंयचे आनी देशाचे तुमी कल्याण करचे इतले देवा कडेन मागता. तुमकां सगळ्यांक खूप खूप शुभेच्छा. आज वर्ष पद्धती प्रमाणे श्री दामोदर देवळान आमच्या महाशिवरात्रीचो उत्सव साजरो करता. सकाळच्यान नगरुद्र करून पुजा आनी सगळें जावन आतां महाप्रसाद वाडला, आरती बिरती सगळं जाल्या. व्यवस्थीत वर्सा प्रमाणे लोकांची गर्दी भरपूर आसा, सगळे अंडर कंट्रोल आसा आनी सगळ्यांनी बरे भशेन येवन दर्शन घेतलां. आनी हाजे फुडें आज फूल डे चालू आसतलें. लोकांनी अशेंच डिसिप्लिनान येवचें, देवाचें दर्शन घेवचें आनी वचचें हें सांगपाचें. बाकीचें सगळें आमची जे कमिटी आहा तांणी सगळें काम करून वेवस्था उत्तम वेवस्था केल्ली आहा. सगळ्यांक भितर येवपाक पेंडल घालून आसा, वतान त्रास जावचो न्ही म्हणून. आनी त्या प्रमाणे वर्ष पद्दती प्रमाणे ह्या वर्सा आमी मोठ्या प्रमाणात हो साजरो केला.